रावा First of all, Dilwas and thank you, Deva and Cyber Minds, Arya Dis Pauzalto, thanking Almighty God and Mother Velankini. Special thanks to all the fans, supporters of Churchill Brothers. This is a dream come true for all the people of Goa, and my gratitude to Tata, Jamshedpur FC and AIFF for giving us this license, the sporting license to participate in the Indian Super League. I think that Rome was not built in a day, and legacy takes a lot of hard work, dedication, commitment and support. And this is something Tata Steel and Jamshedpur FC has seen in a club founded by this man, Churchill Alamau, and his brothers and the entire family. I just want to say that this entire partnership is built on trust, it's built on good faith, and at the same time, we have taken over the responsibility to play the players who are contracted with Jamshedpur FC and the coaches as well. And obviously, there are a lot of players which Churchill Brothers has. The goal of Churchill Brothers has always been to give a platform to Goans, and that is where we belong. आणि एक स्वतः आसलोलें की एक मीज गोंयकारांगे क्लब ISL जाय म्हणून. So with, I think with great humility and gratitude, I think I thank everyone and to the media who's always asking by केनो जाता Churchill Brothers जाय केनो जाता. So finally the day is come with everybody's blessings, and there is an agreement which is made between Jamshedpur FC, Tata and Churchill Brothers. As you all know, Tata Steel is a listed company and there were many things they had to do before this. But I'm really thankful, and I would want to read the statement which Mr. D.V. Sundararaman, Vice President Corporate Services, Tata Steel has said. He said Churchill Brothers FC is a club with real history in Indian football. And we are glad this agreement gives our players and coaches the opportunity to continue playing club football. We are thankful to AIFF and Churchill Brothers for their partnership in making this transition a smooth one. And this is really what it is. From here, the new journey begins, and we cannot do this without everybody's support and blessings. Thank you. पयले सुवातेर हांव जेजूक आनी वालांगान साहेबनी सापळा साहेबाक आनी सगळ्या सांतांक आनी म्हजे गोंयचे भाव भयणाक आनी दुसरे आमगेले सपोर्ट करपी भावांक भयणाक मागता एक बरी तांकां भलायकी. कारण आज गोंयच्या लोकांक आनी इंडियेच्या जायत लोकांक चर्चिल ब्रदर्स मुख्य फुटबॉल गेम ISL वचपाक तेंगेलो मागणें आहलें. आनी आयज 10 जाणां मागण्यांनी जेजून सायबीण आमकां हो एक व्हडलो गिफ्ट दिलो. पूण हो गिफ्ट मेळपाक होल आनी सोल मुगेली धूव वालांका आलेमांव. ताणें इतलो प्रश्न ह्या क्लबा लागून मांडला. कितले फावटी तें जुरी, कितले फावटी तें सुप्रीम कोर्ट, कितले फावटी हाय कोर्ट.
तें आख्खेंच सारकें म्हणजे इतलें तेणें त्रास काडले हो क्लब परत हाडपाक हो क्लब मुखार व्हरपाक. आयज मुगेली दुय वालांका व्हरी आनी मुगेलो पूत आतां मातसो तो ना तो सावियो आनी मुगेलो नातू व्हडलो चलो आदित्य हेमी खूब आनी खूब म्हणटे त्रास काडले आनी आमगेलो जो क्लबाक सगळें मेंटेनन्स बी सगळें कोता म्हाका दुसरो आमगेलो तो फुटबॉल चोवपी आमगेलो रिचर्ड आनी दुसरे आंगाचेर आशिल्ले सगळे मुगेली बायल येयला तेकाय फुटबॉल म्हळ्यार निंदपणा सो आमगेले भुरग्यांकूय फुटबॉल म्हळ्यार निंदपणा आज ते एकले ना आमगेलें कोण तें एंजल आतां हे दोगांय आहाय तिगां आहाय एजलिदा आंतोनियो आनी मानेल पूण आमचें कितें फुटबॉल म्हणटा तो आमगेलो सारको काळजांतल्यान आमी आतां समज आतां आमचो टायम जालो पूण फ्युचर जेनरेशन पासून आमगेलें फुटबॉलाक मुखार वचत रावतलें म्हाका दिसता कित्याक हो फुटबॉल पळय म्हणटा तो आमच्या आंगार येवपा एकूच कारण आमगेलो बापूय ब्रा जालेमो एक आसलेलो काब पुर्तुगेज टायमाचेर तें सोडून तो रेफ्री जालो आनीक मुगेले दोगूय आंकोल आयज सोंपले ते जुआं बातीस पेरांव आनी क्रूज पेरांव हे दोगूय बरे फुटबॉल प्लेयर सो तेमगेले ते सगळें मेळून आयज आमच्या हांगा आयले हांव मुगेलो सोंपलेलो भाव सियाब्रो सोंपलेलो भाव रिजवेल्ट सोंपलेलो भाव आल्दोनास आमी सगळे फुटबॉल खेळपी वचपी भाव मुगेलो जेकोजीन पासून फुटबॉला खेळपी आमी तेन्ना आमचे बूट आमी व्हरोन जाल्ले फुटबॉल आमी व्हरोन जाल्लो आनी त्या टायमाचेर चड बिकाचो बी फुटबॉल तो त्या टायमाचेर कोण सापड करून आहलो आमी सगळें करून जाल्लें पूण आयज सगळे प्लेयरांक जायते भाशेन जालां आनी आयज जरी तरी गोवांक तरी आयज हो दीस मेळ्ळा जाल्यार लोकां मागण्यांनी आनी लोकां मागणी म्हणटकूच देव तुका जाय देण दिता आनी चड करून तुमी सारके प्रेस ते तुमी आमचे बारा सदां आहाय कसले कामां सो हांव मागोता हांवडेता जेन्ना तुमी हो क्लब चड मुखार येतलो तुमी आमकां बरो सपोर्ट करपाक जाय लोक आमकां सपोर्ट करतलोच आनी तुमचे मागण्यांनी आनी लोकांच्या मागण्यांनी तेन्ना आयज ISL आमकां डिक्लेअर जालां शॉर्ट टायम प्लेयर सगळे आतां जाप करून हाडपा जाय थंय एक आदित्य वालांका आमगे पूत सावियो आनीक हांव कितें मेळटा तें आमी पुंजान एक बरी गेम तयार करतले सो हांव जाणा हो क्लब 5 वर्स फुडें गेल्लो जर तरी मुगेली वालांका आलेमांव ना तें तरी कोर्टां वचना हो क्लब आमकां पत्तो मेळना कित्याक पॉलिटिकली आमचो क्लब भायर उडयल्लो पूण जेन्ना तें कोर्टान गेलें आनी ते कोर्टान आमकां वचोन आनी कोणें क्लब पत्तो हाडलो आनी आयज तेका लागून हो क्लब आयज एकदम मुखार वयता आनी आयज हांव जाणा म्हाका गोंयचे 4 कोनशांनी फोन येयले बॉम्बेसून येयले उदकून येयले आमी एकदम हॅपी म्हूण की गोंयची टीम पयले फावटी ISL वयतली आनी आयज आमचे टिमीक मागता सगळे गोंयकार भाव भयणां लागीं जेन्ना ही टीम स्टार्ट जाल्ली तेन्ना तेमगेलो आमकां सपोर्ट जाय जर तरी लोकांचो सपोर्ट ना जाल्यार प्लेयरांकूय खेळपाक तितली मजा येना सो प्लेयरांचो आमकां लोकांचो सपोर्ट जायो आनी आमकां चड करून प्रेसा सपोर्ट जायो हें मुखार दवरलें आनी हांव सगल्यांक जे क्लबा हाडल्यान जो कोण सपोर्ट केला आनी सदां सपोर्ट आसतलो तें सगल्यांक हांव काळजांतल्यान नांव काडून सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी हांव मागतां जेजू कडेन आनी सायबीण मांय कडेन जे आमचे जे आतां चिंतना आहाय जावं मुगे दुयेची वालांका जे प्लेयर हाडपाक वो म्हजो नातू आदित्य प्लेयर हाडपाक म्हाकार जावं कोण आहाय ते भायर मागीर प्लेयर हाडपाक आमकां देवान बरी संदी दिल्या पुरो आनी देवान चिंतल्या पुरो आनी प्लेयर हाडपाक बरें जाल्यार आनी एक ISL एक बरी गेम
आमी गोंयकारांक दाखयतले म्हणून हांव सगळें आनी तुमगेलो प्रेसाक गेलो सदांच सपोर्ट आसता म्हणून हांव सगळें आनीक एक फावट जेजूक आनी सायबीक मागीर वालांगात सायबीक मागीर हांव म्हजी काळजांतल्यान आज घेतां आनी तेंगेलें बेसांव आमचेर पडपाक मागता जेजू कडेन आनी सायबीक मागीर कडेन आनी सगळे बरे बरे प्लेयर खेळोन आज ISL एक गोंयकारांय एक मुखार वचपाक आनी तुमी सगळे प्रेस सपोर्ट करतले गोंयचे लोक सपोर्ट करता म्हणून मागून हांव 2 मुगे उतरां सोंपयतां. प्लेयरांक खंयच्यान हाडटले पयलीं प्लेयर आसतालो ते गेले भायर पयलीं सगळ्या गोंयकारांक पयलीं प्रेफरन्स आसतलो कित्याक तुवें सांगिल्लें ते प्रमाणे हीच गोंयकारांक एक लाभ आनी जाय प्लेयर कॉन्ट्रॅक्टाचे आहाय आमकोडे जाय प्लेयर जमशेदपुराले आहाय आनी हेरूय प्लेयर आम कॉन्टेक्ट करीत आहाय प्लेयरान केन्ना होप सोडला क्लबाचो सो हांव मागोता आनी चोवपा जाय की तूं प्लेयर आनी कितें तें आनी या वी होप फॉर द बेस्ट. तुमी कितलेशे टोर्नामेंटूय ऑर्गनायज केले तितूंतल्यान कितें भुरगीं तयार केल्या मेळटा अशें दिसता हय हय कित्याक डॅडीन सांगिल्लें ते प्रमाणे फ्युचर इज ग्रासरूट आनी फ्युचर इज यंगस्टर्स सो जेन्ना एक क्लब आहा आनी तुगेले एक यूथ सिस्टमान तूं प्लेयर आहाय सो ऑटोमॅटिकली तेंका एक प्लॅटफॉर्म मेळटा टू शोकेस देयर टॅलंट आनी दॅट इज द गोल ऑफ चर्चिल ब्रदर्स. I understand today there are a lot of differences in thought process. कोणा दिसता की ह्यांत फुटबॉला आम रावपा न्हू कोणा दिसता we need to like not be there or be there. To each his own. And whatever their opinion is, I cannot say much. But I think Churchill Brothers is a club which existed before ISL. And is existing during ISL, and for me it's a very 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 big day because it is my father's dream to play in ISL and he आज पळय संदी मेळ्या तेका की ह्यो टीम चोवपाक and even my mother I mean तुमी चोयला आसतले like she's there on the stadium every time. So yeah, I mean it's like I told you, we just can't do it overnight, but it will happen. And at a time where we understand what is football, there are other opinions as well, but we have never ever given up on our dreams. We worked hard, and the beauty of Churchill Brothers is the consistency. It's continued no matter what, ups, downs, challenges, be it in terms of finances and a lot of things, but the sport is one quality, or rather football is a quality which teaches you teamwork, teaches you to win and also lose with grace. It teaches you that there is no difference between caste, color, creed or religion, and at the same time it gives an opportunity to everyone to showcase their talent. See, from the grassroots level, and mostly in Varka village, you all have conducted so many inter-ward tournaments, and you all have pulled up girls like Pearl Fernandez from Yes. Arambol and all. Valenia. So like that, in this team, you all have anybody in the mind now, as of now, for this ISL, just to introduce on the bench. We have, but I shouldn't say it until we have the signature on the contract, right? Yeah. So let the contract happen and then probably we will. But our preference will be goals. What about the grounds and all? Which ground you all prefer? We had the best season with Raya. Raya. So We had the best season. so with you Raya. you will be proposing that ground? We would, but I don't know, Huh. because floodlights is a must. Yeah. There are many things, but Fatorda has always been our fortress. So, but we have to, like my father said, we have to see that people come back on the stadium. So we have to give that sense of belonging, and a sense of belonging, like how you rightly said, is by nurturing younger talent and homegrown footballers. But you all think Raya is the best ground for you? I think so, but the pitch and the floodlights is something. Really. But I would love to see it.
The last thing I want to tell, आज पळय तूं म्हटलें हांव मातशें सिन्सियर आसा म्हणून. म्हाका आयज गेम आमी मुखार वता आसतना आमी सगळे 6 जाण भाव ग्रावंडाचेर आसताले आनी चड करून मोठो म्हगेलो भाव सियार तो सारको घरांक वचोन प्लेयर आमी हाडपी. दुसरो म्हगेलो भाव रोजवेल्ट आनी आल्बेनास. आज तिगोय भावांगे मागण्यांनी तेमी कडेन मागोवन धाडला आसतलें लालूच आमगेली ती कोणी तेमी हांगा मागोवन धाडला आसतलें कित्याक आमी इतले त्रास काडले फुटबॉलाक आनी तेंगले मागण्यांनी ही गेम आमी हेर मुखार पावल्या. आज म्हगे भावनाय बरें आज ते आलो जाल्यार आज सारके इतले हें आसताले सारके इतले मूड आसताले आनी सिया मोठो आमगेलो तो नॉक आसतलो कितें करपाचें आनी ते म्हाजे रिजबॅल्टान ते म्हणल्यार आज हांव देवा मागता आमी संवसारान म्हणटा एक थोडो तेंप आज येयले हाल गेले पूण जें आमी चर्चिल ब्रदर्स जें नांव घालपाकूय हांव सदां बरो मागता पिटराक कित्याक आमी चर्चिल ब्रदर्स नांव दिवपी म्हणटा पिटर कित्याक पेरंट्स धर्म ताचो आनी आज हें इतलें वयर ऑर्गनायजेशन जाता म्हाका खबर ना पूण लोकां मागण्यांनी देवागे देण्यान म्हणटा आमी इतले मुखार वयलां आनी हांव मागतां म्हणजे सगळे संपलेले भावां कडेन तेमी देवा बगले मागून आनी लोकांगे मागण्यांनी आमगेली आयसला गेम चल्ल्या पुरमून आनी आमी जिखल्या पुरमून हें मुगे मागणी. And दुसरो मागोवन धाडला आसतलें लालूच आमगेली ती कोणी तेमी हांगा मागोवन धाडला आसतलें कित्याक आमी इतले त्रास काडले फुटबॉलाक आनी तेंगले मागण्यांनी ही गेम आमी हेर मुखार पावल्या. आज मुगे भावनाय बरें आज ते आलो जाल्यार आज सारके इतले हें आसताले सारके इतले मूड आसताले आनी सिया मोठो आमगेलो तो नॉक आसतलो कितें करपाचें आनी ते म्हाजे रिजबॅल्टान ते म्हणल्यार आज हांव देवा मागता आमी संवसारान म्हणटा एक थोडो तेंप आज येयले हाल गेले पूण जें आमी चर्चिल ब्रदर्स जें नांव घालपाकूय हांव सदां बरो मागता पिटराक कित्याक आमी चर्चिल ब्रदर्स नांव दिवपी म्हणटा पिटर कित्याक पेरंट्स धर्म ताचो आनी आज हें इतलें वयर ऑर्गनायजेशन जाता म्हाका खबर ना पूण लोकां मागण्यांनी देवागे देण्यान म्हणटा आमी इतले मुखार वयलां आनी हांव मागतां म्हगे सगळे संपलेले भावां कडेन तेमी देवा बगले मागून आनी लोकांगे मागण्यांनी आमगेली आयसला गेम चल्ल्या पुरमून आनी आमी जिखल्या पुरमून हें मुगे मागणें. कनाडल पयलीं प्लेयर आसतालो तुगेले बायले बी पयलीं सगळ्या गोंयकारां पयलीं प्रेफरन्स आसतलो कित्याक तें सांगिल्ले ते प्रमाणे हीच गोंयकारांक एक क्लब आनी जायत प्लेयर कॉन्ट्रॅक्टाचे आहाय आमकोडे जायत प्लेयर जमशेदपुराले आहाय आनी हेरूय प्लेयर आम कॉन्टेक्ट करीत आहाय ते प्लेयरान केन्ना होप सोडना क्लबाचो सो हांव मागोता आमी चोवपा जाय कितू प्लेयर आनी कितें तें होप फॉर द बेस्ट. तुमी कितलेशे टोर्नामेंटूय ऑर्गनायज केले तितूंतल्यान कितें भुरगीं तयार केल्या मेळटा अशें दिसता तुका? कित्याक डॅडीन सांगिल्ले ते प्रमाणे फ्युचर इज ग्रासरूट आनी फ्युचर इज यंगस्टर सो जेन्ना एक क्लब आहा आनी तुगेले एक यूथ सिस्टमान तूं प्लेयर आहाय सो ऑटोमॅटिकली तांकां एक प्लॅटफॉर्म मेळटा टू शोकेस देयर टॅलंट आनी दॅट इज द गोल ऑफ चर्चिल ब्रदर्स. I understand today there are a lot of differences in thought process. कोणा दिसता की आम फुटबॉला आम रावपा न्हू कोणा दिसता we need to like not be there or be there. To each his own. I mean whatever their opinion is, I cannot say much, but I think Churchill Brothers is a club which existed before ISL and is existing during ISL, and for me it's a very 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 big day because it is my father's dream to play in ISL and ही आज पळय संदी मेळ्या ताका की ह्यो टीम चोवपाक and even my mother I mean तुमी चोयलां आसतलें like she's there on the stadium every time. So yeah, I mean it's like I told you, we just can't do it overnight, but it will happen. And at a time where we understand what is football, there are other opinions as well, but we have
never ever given up on our dreams. We worked hard, and the beauty of Churchill Brothers is the consistency. It's continued no matter what, ups, downs, challenges, be it, in terms of finances and a lot of things. But कोणे चिंतून ना जाय that a company like Tata would see this potential in Churchill Brothers. I mean, I must really say that some stories are scripted about and they know the best. And Tata has definitely seen the potential in Churchill Brothers, and it's teamwork, it's hard work, it's undying spirit, it's unwavering passion, and that there are so many things to add to it. And I think from now a new journey begins, but this journey is not complete without the supporters of Churchill Brothers, Evie Goen, and all the fans all over.